Power Minister Nilesh Kabra said government has given 4,000 square meters of land and approved 16 crore rupees to build Sanjay School in Kurchore, which will be completed in next financial year. He said 4 Sanjay School centers are running in Kurchore and 200 special students are studying here. Sanjay Center for Special Education Goa Kurchore Center organized Ummeed Annual Sports Day Wing Commander Vishwanath Sawadekar Primary School at Sawade. PTA President Dr. Jocelyn Fernandez, Member Ashish Karmali, Principal of Sanjay School and teachers were present. Our Sanjay School for Special School Center Kurchore ek sports organize kello te sports kala ho yello asillo एक बरें दिसता ही स्पेशल भुरगीं आनी टिचरी इतले लेवल ऑफ अंडरस्टँडींग आसा आनी जे नॉर्मल स्कुलाच्या भुरग्यां खातीर जे स्पोर्ट्स करता तेजे परस ऑलमोस्ट इक्वलंट ही भुरगीं केल्लीं आसा. तेजी टिचरींग शबासकी, तेजे मॅनेजमेंटाक शबासकी. गुरुप्रसाद बाब बरें काम करता. आमी आमचे न्यू स्कूल कुट्टळ्यार संजय स्कूल बांदूंक करपाचो प्रमोद डॉक्टर प्रमोद सावंत आमकां दिल्ले आसा आनी इमिजिएटली नेक्स्ट इयर फायनान्शियल इयर आमी ते चालू करतले. पूण ही स्पेशल भुरग्यां खातीर जे पेरंट आतां खुबशे भुरगीं आहा ह्या स्कुलान आतां ऑलमोस्ट 200 प्लस भुरगीं जालीं. कुडचड्यार ऑलमोस्ट 4 स्कुलां आसा आनी एवरी स्कूल ही स्पेशल भुरगीं खूब आसा आनी तेजे खातीर आमी गव्हर्मेंटान खुबशे गोश्टी केल्ल्यो आसा आनी करपाकूय जाय. म्हत्वाचें म्हणल्यार आयज सांगपाचें निलेश बाब काब्राल आमचो पावर मिनिस्टर पळय आसा, ताणें खुबशा हातूंत मदत केल्ली आसा आमकां. कित्याक आमची इश्कोल आसा तें आमचें पयलें पुदुऱ्याचें अंडर आशिल्लें आनी आतां आमकां नवीन 4,000 स्क्वेर मिटर जागो ताणें आमकां आयडेंटिफाय करून तो संजय स्कुलाच्या नांवार घेवन दिल्लो आसा. आमचो प्लॅन आशिल्लो तो सगळे टिचरांनी आनी आमी सगळ्यांनी बसून आमी ज्यो पळय तातूंत कितें चेंजीस करपाक आशिल्ल्यो आमी फॉरेन कंट्रीजांतल्यान सुद्दां आमी प्लॅन हाडून ते तातूंत इनकॉर्पोरेट करून आयज आमी आमचो हो प्लॅन केल्लो आसा. तातूंत आमकां 16 कोटी हे इश्कोलाक बांदपाचे खातीर सँक्शन केल्ले आसात. आतां फकत उरलां म्हणटा ते जिल्ला पंचायती इलेक्शन आसात, ताका लागून मातशें थोडी अडचण जाल्ली आसा. कित्याक आमकां कोड ऑफ कंडक्ट लागिल्लो आसा. एकदां हो कोड ऑफ कंडक्ट जालो की ना आमचे सगळे सँक्शन जाल्ले आसा, ताजेर आमचें काम सुरवात जातली. आमचो स्पोर्ट्स रियाज आमी गव्हर्मेंट स्कुलान केल्लो आसा, पूण जशें पळय आश्वासन दिल्ली आसा त्या प्रमाणे आमी दुसरो स्पोर्ट्स पळय आमचो जाता तो शेवटी आमचो आमचेच लुगाराचेर जातलो जो लुगार आमकां आयडेंटिफाय केल्लो आसा. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट अक्षय सावड्डेकर, मडगांव.